जस्ट हे सकाळच्या ह्या जाग्यार हो जागो सावड्डे बाजरा वचपाचो केपेंचो लोक येता रेवणचो लोक येता आणि दुसरो वाठारांतलो लोक ह्या जाग्याचो भोंवता म्हण बाजरा वचपाक लागून आणि सकाळच्या फुडें एकली बायल ह्या जाग्यार ह्या सद्या भितर कोण एकली बायल स्कीट जाली देवाच्या कडेन पडली ना पूण पडपाचें आसलें ताच्या बरोबर एक ल्हानशें भुरगें आसलें पूण देवाच्या कडेन ती सारवार जाली कितें इतले टीप आसा त्या पुलिसांक हांवें फोन केल्लो आनी तांकां दाखयला हांवें स्पेशली दाखयला कितले टीप आसा पळय ते आनी तांकां इतलेंच सांगलां मागणें केलां की मातशें तुमी जे तरी कायद्यान तुमचे जे कायदो आसा त्या कायद्याच्या थ्रू कोणाचेर FIR करपाचें आसा कितें एक्शन घेवपाचें अशें जातलें बेगीन घेवचें म्हणून आता तुमकां पोलीस आपोवपाची कित्याक तुमचेर गरज पडली तुमकां ना आमी करता कितें आमच्यान आवाज आयकतलो कोण आमी रस्त्यार बसले आमी व्हडले व्हडले ह्या जाग्यार आंदोलनां केलीं रस्त्यार हांव बसलो खडे हांव काकोडे बसलो रस्त्यार एक हातांत कट्टी पासून घेवन आनी कित्याक तें आमच्यान जायना आसता कित्याक हाटलीसान एकली केपेंचो एकली कपल्सां ती कपल्सां आनी ती प्रेग्नंट आसली बायल आनी ती दोतोरागेर वयताली हॉस्पिटलांत एक हॉस्पिटल आहा भुरग्यांक गेल्या त्या जाग्यार ती वयताली प्रेग्नंट बायल आनी त्या जाग्यार तो म्हणपा लागलो म्हाका स्पेशली डॉक्टरान सांगलां चड येवदान ट्रॅव्हल जावप ना कित्याक लागून ट्रॅव्हल जावप ना कित्याक इतले खड्डे आसात ताका त्या भुरग्यांकूय भितरले आसा देंवपाक लागले ही परिस्थिती पावल्ली आसा इतल्या प्रेग्नंट बायलांक जावं पुरो थोड्या दादल्यांक चड पयस ट्रॅव्हल करता हेचो घोड्या हुडकून आसल्या कारणान तांच्या हाटल्यांचे बॅकबोनाचे प्रॉब्लेम जाल्ले आसा हे लोकांचे हेल्थाचे इश्यू वयल्यान ते सोडूच खबर दुसरे म्हणल्यार लोक एक्सिडेंट जावन कितलेशे पडलेले आसा आनी कितलेशे गेले त्या वर्सा केसीस इतले जाल्ले आसा पूण हे सरकाराक मात पडून गेल्ले ना आतां काय ना आतां पुलिसांक आपोवन पुलिसांक सांगपाचें बाबा ह्या जाग्यार तुमी कितें तरी सेफ्टी हाडा ना तुमी रावा ह्या जाग्यार हे ट्राफीक लोकांचे एक्सिडेंट मातशे उणे जावपा खातीर कित्याक ही जबाबदारी कोणाची एक आमदाराची ही जबाबदारी आसा PWDची ते सगळेच फेल जाल्ले आसा जाल्यार लास्ट ऑप्शन कांयच ना एक्झॅक्टली हांवें सांगलां तुका ते सांगलां आमचो लोकांचो आवाज सामान्य लोकांचो आवाज दामपाचो प्रयत्न केल्लो आसा ह्या सरकारान आनी मिडियाचेर रिपोर्टरांचेर ज्या टायमार FIR जावप हे मूर्खपण जावन आसा हे मूर्खपण हे खंय तरी भियेला ते तांचे भाण फुट्टा घेता तांचे एक्सपोज जाता त्या कारणान लोकांनी ज्या टायमार रिपोर्टरांचेर तो तुमी FIR करता त्या डेमोक्रेसी म्हणटा तेणी खूं उरल्या फ्रिडम म्हणटा ते खूं उरल्या फ्रिडम ऑफ स्पीच खूं उरल्या हे म्हाका जाप दिवपाक जाय अरे लोकांचेर कोण आवाज काडला लोक आपणाचे स्वता पासो झगडना आख्या गांवच्या लोकांच्या पासो झगडटा Like, subscribe and get notified.